2023 तो DHL प्रोजेक्ट एक सोड हांव तेजेर उलयना कारण तो जो सोड हांव ताचे मागीर हांव उलयत जाल्यार आनी वेगळें त्यामुळे म्हाका दिसता तेजेर हांव न उलयल्लो बरो तूं जाय जाल्यार तेजे डॉक्युमेंट काड आनी तूं पळय तो कितें उलयता तेजेर वचूं नाका तुका जर जाय जाल्यार डॉक्युमेंट जाय केन्ना सँक्शन जालो कशें आसता एखादो प्रोजेक्ट जो आसा तो वेगवेगळ्या झोनान जाता तर इनिशियली ताका दिलें लायसन कोणें तें पळोवंक जाय त्या वेळार दिलें तेन्ना सोडून घालें आनी आतां तेजो समजा S1 झोना तो C1 जालो म्हणून विरोध अशें जाता न्ही त्यामुळे इनिशियली कोणें केलें तें पळोवपाक जाय त्यामुळे तातूंत डिटेल हांव कित्याक वचूं ताका हांवें ताका उलोवप तेजें नांव घेवप म्हणजे ताका इम्पॉर्टन्स दितलो त्यामुळे हांव थरयता की बऱ्याच लोकांची नांवांच घेना आनी त्यामुळे हांवें नांव घेतकच ताचो इम्पॉर्टन्स वाडटा ताका जाय तितलें म्हजेर उलोवनी म्हजेर उलयतकच ताची बातमी बरी व्हडली जातली कारण हांव पार्टीचो स्टेट प्रेसिडेंट आनी हांव खासदार तर ताका मातशी एक बढाई मेळ्ळी की आपण पळय तेजेर उलयलो बऱ्याच जाणांक तशें दिसता न्ही मुख्यमंत्र्याचेर पयर बरेच जाण उलयले कारण कितें आतां वैयक्तीक उलयले कितें आसता वैयक्तीक वेगळें तेच्या फॅमिलीक नाका नाका तेजें उलयलें इट इज नॉट फेर कितें आहा तें त्या पोस्टाक उलयात तेज्या पोस्टाक जाय तें उलयात कारण ते गाळयो जें कितें उलोवंक जाय तें पोस्टाक वता वैयक्तीक न्ही तेच्या फॅमिलीक भितर हाडप नासता कारण फॅमिलीचो रोल येना न्ही भितर तेचेर इंडिविज्युअली उलयलें जाल्यार तेच्या हाचेर उलयता पोजिशन मुख्यमंत्री म्हाका कितें म्हणूंक जाय म्हजो स्टेट प्रेसिडेंट म्हणून उलयता सदानंद म्हणून कित्याक उलोवंक जाय म्हजी फॅमिली आसा तूं येना न्ही तेव्हा तेची फॅमिली भितर येना न्ही त्यामुळे फॅमिली वयल्यान तेच्या कितें जें उलयलें पळय इज नॉट फेर हें इज लो लेवलचें पॉलिटिक्स अशें म्हाका दिसता ते ॲक्च्युली काँग्रेस काळात झाले तसा आरोप होता की त्यांच्यातलेच एक चीफ मिनिस्टर आता पक्षात आहेत तुमच्या आणि सध्या भाजपला त्याचा रोष सहन करावा लागतोय पण त्या संदर्भातली म्हाका दिसता तांकां कितें तरी शोकाज नोटीस वगैरे धाडल्या त्यामुळे आमी वाट पळोवया सरकार कितें एक्शन घेता जाल्यार एक एक्शन बरी जाल्यार विशयच भायल्या भायर सोंपतलो त्यामुळे हांव तेजेर कांय उलोवंक शकना शोकाज ऑफिशियली तांकां धाडिल्ली आसात आनी मुख्यमंत्री उलयल्यात आनी TCP मिनिस्टरूय उलयले अशें आनीकूय प्रोजेक्ट आसा DLF सारको परत 21 थंयसरूय बोवाळ जाला सो ते सगळे प्रोजेक्ट तुमी कशें आसा पळय कशें जाता तुमी DLFाचेर उलयले म्हाकाय तो सुरवातीक पळय विकत दिसलें की आमीच केला काय म्हणजे सुरवातीक जें आसा पळय तें मुद्दम काडून पळयात त्या वेळाचे कोणाचें सरकार आसलें त्या वेळाचेर जाल्ले प्रोजेक्ट आतां कशें आसा कालांतरान मागीर ते झोन बदलतात आनी बाकीचे मागीर ते वेगळो पूण तो पळयतकच हांगाल्यान हांव येता वयता हांव पळयता आनी म्हाकाय तें वायट दिसता दोंगर पळयता हांवूय म्हाकाय दिसता की चुकीचें म्हणून हांवें जेन्ना चवकशी करतकच कळ्ळी की तो आजचो न्ही सुरवातीक आतां मागीर एडजस्ट हे मागीर उलोवपी खूब जाण उलयतले न्ही पयलीं हांवें 2007 करतकच आनी कोणें म्हजेरूय कमेंट केलें म्हाका प्रॉब्लम ना कमेंट केलो पण म्हाका दिसता तें शहानिशा मातशें तुमी तेंचेरूय उलोवंक जाय तुमी कांयच करना अशें म्हाका दिसता तुमी मातशें इन्फॉर्मेशन कारण जावं जायना अशे गोश्टी तुमी जितले अलर्ट उरतले जाल्यार बाकीच्यांक भंय लागतलो ते जितले अलर्ट नासले त्यामुळे तुमचो रोल म्हत्वाचो आसा अशें म्हाका दिसता काँग्रेस अध्यक्ष म्हणून तुमचा मेगा प्रोजेक्टला विरोध असणार म्हजें पळया पक्ष चलोवप वेगळो आनी मेगा प्रोजेक्टाचो विशय आहा इट इज अ केस टू केस आय कॅनॉट से सरसकट हांव तसो करपाक स्टेटमेंट शकना केस टू केस बेजीस कितें आहा तें तो वेगळी गोश्ट थँक्यू